Welcome back to Incowa News. Kannada Sangh MAPSA President Shambhu Shetar has announced his entry into the Jilla Panchayat polls, launching a sharp attack on Archie chief Tukaram Parab. Shetar accused Parab of staying politically relevant by targeting migrants and warned that only those backing the migrant community will succeed in the ZP and 2027 assembly elections. तुमका तितले हिम्मत असा तुम्ही दाखयता म्हणून करून ते दाखय त्यांना आणि आमचो गोंयकारां बायलां तूं म्हणटा पळय तांकां जगा दितले म्हणून हे शक्य ना. आमच्या बायलां फुलां ऐकता त्यांचे कडेन घेवन फुलां ऐकता आमी 4 दीस वयतले ताका बंद करतले तांकां आमी घरा बसतले तांकां त्रास जाता मागीर तसर आमच्या गोंयच्या भायल्या लोकांक त्रास जाता ते फुलां दिवचे ना तर तुम्ही फुलां मागय तांकां हेल्प कर ताका म्हणटा बाबा हांव बरें काम केलें म्हणून आमचे कोण ऐकता रे त्यांच्या फाटल्या अख्ख्या म्हापश्यान सगळे ते लोक बांदले म्हापसान आमचे हिंदू लोक कोणूच ना ताका म्हणटा त्यांच्या फाटल्यान पड तांकां सारकी शिकय तेन्ना तुका आमच्या लोकांक शिकत जालें तुजें आयकलें आमी आयकना करून आमकां फुरो आला आनी फुटपाथार वयता ते कामगारांक त्रास करतात ते रस्त्यार रावता म्हणून आरे ते रावता म्हणून कामाक लोक व्हरता येवन तुका तर इतले कॅपेसिटी आसा तर तांकां बरो एक जागा करून दी कामगारां रावपाक तुजे गव्हर्मेंटा गेले आम्ही रिक्वेस्ट केले गव्हर्मेंटा कडेन बाबा ते कामगारांक खंय तरी जागा दिवचे म्हणून लेबर ऑफिसान सांगलें ते करपाक रेडी ना तांकां रूल आसा आदेश आसा तांकां कामगारांक शेड घालून दिवपाक जाय तांकां उदीक दिवपाक जाय तांकां वेवस्था दिवपाक जाय तेन्ना कामगार आमकां गोंयांत मेळटले बेश्टे ते रावता म्हणून तांकां मारप म्हणून जायना ते कोणाक सांगपाक तांकां जाय ते आमकां सांगपाक जाय ना पोलीस सांगतले ते भियेतात सगळे येवपाक बिचारी ताका लागून सांगता तुमकां एक बंद करा ते काम बरें करा तुमकां इलेक्शन बरोबर राव कोण नाका म्हणटा तूंच सांगता मरे प्रत्येक म्हापश्यान 12,000 आसा 23,500 आसा आनी वास्को 15,000 आसा तुका सगळें तूं स्टडी केला ना म्हणून तूं स्टडी करून सुद्दां तूं मायग्रंटाचें वयट उलयता तूं गोंयांत तर सगळ्या मायग्रंट्सचे कोण सपोर्ट करता तोच निवडून येतलो आनी दुसरे येवपाक शक्यच ना आनी प्रत्येक पार्टी कोणाचें वयट चिंतना आनी आमचे समाज सांगतलो आमकां कोण सपोर्ट करता तुमी ताकाच मतां घाला म्हणून आमचो सामी आसतलो इतलेच आयज ना फाल्यां कित्याक आमचो गोंयकार समाज ना भंडारी समाज आसा वाणी समाज प्रत्येक समाज आसा समाजाक अधिकार आसा उलोवपाचो तो येता बायलो बेटी कोण कन्नड समाज करता म्हणून अरे ताका कितें जाला थोडे पयशे मागला त्यांचे समाजचे लोक गुरू येयल्ले गुरूचे पांय पडपाक तिणें फंक्शन केला एक तो गोंयकार न्हू आतां गोंयान नांव दवरिना देवाचें कितें तरी तो कन्नड समाज देव धरला कितें चूक आसा तो कन्नड समाज कितें केला म्हणजे महासमाज कन्नड समाज कित्याक तूं विचारतात पळय आतां प्रत्येक गोंयान कितें कामां आसतात ताका समाज नांव आसना नांव आसा ताका कितले वर्सां जाला 50 वर्सां गोंयान ताका सदां तेजो बाबा हांगा जाल्लो तो म्हणटा आपणाक पार्टी तर फुडें काडटा आपूण रावता म्हणटा चूक कितें आसा आमकां सेवा जाय म्हणटा तो तूं तेजे बद्दल उलयता तो तसो मेटी असो मेटी म्हणून हे रॉंग आसा चिंतून उलोवपाचें आनी देव बरें करूं. सर आतां ZP इलेक्शन लागीं पावलां बरोबर कितें विचारा आयकपाक येयला की तुमकां आतां भरपूर सपोर्ट आहा आतां पळय आमकांय वयरसून फोन येतात ना म्हणना आमी घरान केन्ना बसना लोक सेवा करपाक केन्ना भायरूच आसता प्रत्येक लोकांक खबर आसा अरे आमचे समाज तर आमकां आदेश दिले बाबा शंभू तुका हांगा तर रावपाक जाय आमचो कॉन्स्टिट्युएंट लोक खूब आसा तर तेंचें म्हाका आयकचें पडटा न्हू ते आयकतलो रावतलो आनी लोकां सेवा करतलो लोकांचें चान्सीस आहा तुमी फावट ZPक बसपाक चान्स आसा म्हणून लोकांक खबर आहा लोक खूब म्हणटा शंभू तूं रावपाक जाय रे आमचे सवाय राव तूं आमचे व्हड इतले आसा तर आमचो गोंयकार बरें आसा गोंयच्या लोकांचो आमचे खूब संबंद आसा भाव आमी